गाईज, गुड मॉर्निंग. कशी आहात तुम्ही सगळी? आय होप सो तुम्ही सगळी बरीच असतील. तर वेलकम करता तुमचं माझ्या चॅनलाचे ज्याचे नाव असा गोवन गर्ल ब्लॉग्स. तर हांगा सर चल्ल्या मम्मीची फाटल्यान मिक्सराचो आवाज येता आसतलो तुमकां. थंय चल्ल्या माची दिदीच्या डब्याची तयारी म्हटल्यार जेवण करता आनी हांव रेडी जावन आतां भायर सरता. आयज बेगीन म्हटल्यार आतां 8 जावपाक 10 मिनटां आसा. हरशीं हांव बेगीन म्हटल्यार म्हाजो बेगीनचो टायम हरशीं 6:40 वयता हांव. पूण इतल्या बेगीन काही थंडेच्या दिसांनी कशें उठपाक जायना. ताका लागून म्हटलें एक लेक्चर मिस जालो जाल्यार जावं, पूण तेच्या फुडल्या लेक्चरांक तरी वयतलें. तर चलो आतां भायर सरता. मागीर पळोवया फुडेंचो व्लॉग कसो कंटिन्यू जाता पळय न्हू तो. सकाळ फुडें महाराजाचें दर्शन जालें. बरें आतां रावला बस. ओंकार गेलो लोक आपोव म्हणून. पळोवया आतां केन्ना बस मेळटा ती. म्हापसा पावना फुडें फ्रेंड्स म्हाका सोमतेच देंवतात इलेक्ट्रीक मेळ्ळी. सोमतेच चडले आनी सिटूय बरें फ्रंटूच मेळ्ळें. फुडल्यांतल्यान डायरेक्ट क्लियर व्यू मेळटालो फुडलो. म्हाका वयता क्लासी. A few moments later. आता मी चल्ली म्हापसा. शुवलची बस गेली फ्रेंड्स. ही पळयात हे मॅडमाक लागून रावला हांव. तर फ्रेंड्स आतां येयलें हांव घरा आनी फ्रेश बीन जालें. मातशें आडवें पडलेलें कित्याक वत लागले उपरांत मागीर म्हाका जॅम जाय हें म्हाज्या व्युवरांक तर खबरूच आसतलें. आतां घेता जेवण इल्लेशें. जेवण म्हटल्यार चपाती आनी भाजी केल्या मम्मीन आनी सकाळीं चावेक सलाद केल्लेलें पण तें इल्लें घेता आनी जेवंक बसता. चलो फ्रेंड्स आतां जेयता. या तुमी जेवपाक. चला फ्रेंड्स आयज नाबाची भाजी सलाद आनी चपाती अशें मळून लुसलुशीत. चला खावया. या तुमी खावपाक. या खाया घे. तर फ्रेंड्स आतां जेवण बीन जालें. आतां करया आमी पपाया कट. आनी तुमी फाटल्या व्लॉगान पयलींच आसतलें आमी त्यो पपाया काडलेल्यो पळय न्हू आमच्या झाडाच्यो त्यो आतां पिकल्या. सो आतां आमी ती कट करया. दाखयता तुमकां कशे तरेन बरे कलर बी येयला पळय न्हू तो. आनी ते दिसा न्हू राती कडेन आमी कट केल्लेली एक्चुली एक पपाय आनी बरी आसली सारकी टेस्टी. तितली चडूय गोड ना चडूय अशी म्हणजे हेय ना पचपचीतूय ना बरी आसली. सो आयज म्हटलें तुमकां दाखयता. तर तुमी हांगासर पळोवंक शकतात काय बरो कलर येयला पळय न्हू तो. आतां ही कट करून घेवया आमी. म्हाका नोडशे फ्रेंड्स पपाय आवडना पूण म्हटलें घरची एक ट्राय तरी करून पळोवया. हांव केन्नाच चडशे पपाय खायना ना म्हणून पपायाचो शेक पियाना. म्हणजे चडशे केन्नाच ना कित्याक हे एकूच फ्रूट म्हाका आवडना हे चड. पूण म्हटलें आतां घरची आसात न्हू सो खावन तरी पळोवया इल्ली. आमची एक घर हे म्हाज्या पोटार ओडशी पयलीं म्हाका हे लागला. अपनी घर की आणि एक फ्रूट्स खाने में कोई मजा अलग होता है. आणि एक बडी वांग दिवर हे अर्थ. तर फ्रेंड्स आतां आनी पुरवा न्हू वयता बाजारान मातशी. उदरची बाजारान गेल्लेलें हांव कित्याक सानिकाचें काम आसलें ताका लागून लक्षानूच ना कित्याक की आयज आमची भवानी म्हणून. सो मा म्हणपाक लागली आतां पुरवा वांगडा वच आनी मातशी फ्रुटां हार बीन जाय पळय न्हू ते घेवन यो. सो आतां आमी वयता म्हापसा सामान हाडपाक लागून जें कितें वटयेक लागता पळय न्हू तें वटी भरूंक जाय न्हू ताका लागून. तर आयच्यान आमचो 9 दिसाचो भवानीचो उत्सव स्टार्ट. सो व्लॉगान आयजूच आमी वयतलीं. सो व्लॉगान तुमकां गोंधळ बी पळोवपाक मेळटलो. तर चलो आतां भायर सरता. पुरवा येतलें भायर. हांव रेडी बीन जावन रावला. मागीर सोमतें येवन आतां सांजूच जाल्या न्हू ऑलमोस्ट. सोमतें येवन मागीर डायरेक्ट हांव कामार वयतलें. तर चलो हांगा फ्रुटां घेतली वेगळ्याक आनी आतां हांगासर ताडगोळा खावपाक रावला. उदीक आसता भितून तितून आसता ते खाता तितून बेगीन म्हणा ते पूण कशें खावप गो काडून आनेक घेवं घे कशें तें
तू तुझ्या खाव माझ्या खावचा झालं काय हरशी 60 रुपीज एक घेता घे. म्हाका ट्राय करू दे. जाय तुका आनी एक जाल्यार सांगता तर पहिली आनी तुझे इल्ले टेस्ट करता बऱ्या जाल्यार तुझे खावचेल्या तुझे खातले मागीर खा तू आनी दुसरे घेतल्या परत पया फ्रेंड्स काय जगाडटा पहिल्यांदा तुम्ही ये पूर्वा इतनी मासूम भी नहीं है जितना आप सोच रहे हो. फ्रेंड्स काय खावप ते पयता पूर्वा कडसून शिकून घेता. हां हां ते सोलप तशें ओके. फ्रेंड्स हांवें एक्चुली न्हू पयलीं खावंक ना. पयलीं ही मॅडम पयलीं खाता बीन आनी मागीर आमकां रिव्यू दिता आनी मागीर आमी आतां ट्राय करता. अशें काडून दिता न्ही ते तितले काडून खावंक जाय मागीर अशें सोलूंक जाय. गायज तुमकां ते म्हाजेर एक्सपेरिमेंट करता एवरी टायम. हां एक्सपेरिमेंट म्हणजे हे आपूण पयलीं आपूण खुद्द स खुशीन पयलीं खाता आनी मागीर आमकां सांगता हांवें हें खाल्लेलें म्हणून. ते फ्रेंड्स हे म्हाका सोलून दिला पुरवा आतां. तर फ्रेंड्स आतां येयला हांव बाजारान. सगळ्यात हार घेता आनी एक जाय म्हाका ते घेता आनी चल्ले पट करून. आता फुलां बीन घेवन जाली फ्रेंड्स आनी साडी बीन घेवंक सांगलेली मम्मीन थोडे कितें आयटम सांगलेले सगळे घेतले आनी आतां म्हाका लेट जाल्या. पुरवा बीन रावला थंयसर तर हांव कामार बी वचोंक जाय तर चलो. A few moments later. तर फ्रेंड्स आतां वयता शॉपार आनी आयज म्हाका येवंक जाय बेगीन कित्याक भवानी कडेन वचोंक जाय न्हू. सो मान म्हटल्यार क्लोजिंगाक बीन आयज रावूं नाका. सो आयज रावचें ना. हांवें बाईक पयलींच इन्फॉर्म केला. आतां चल्ले भायर चलो चल्ले आतां शॉपार. बॉटल घातली ऑनलायन ऑप्शनाचेर इंस्टाग्रामार 10:30 उपकार फ्रेंड्स म्हाका आतां ती MS धोनीची कितें तरी ऑटोग्राफाची गजाल सांगतालो आनी आतां चले घर पे सॉरी कामार. तर फ्रेंड्स आतां येयले हांव शॉपार आनी आयज चड काय घालूंक ना. तर रेब्यात आतां इतलो स्टॉक उरला आनी हे सगळें आयज बेगीन वयतले फ्रेंड्स. हांगासर घेतला हांवें गरम उदक म्हाका हेव्यात वाफ मारता सारकी. मशिनाचें खतीत उदीक येता न्हू हांगासर ताका लागून मातशें बरें पडटा कित्याक जाय तेन्ना गरम उदीक तरी मेळटा आनी ताळो सारको बसला. तर आयज रातचें तशेंच आमकां वचोंक जाय. रातची भरपूर थंडी पडटा तुमकांय खबर आसा. आयज ऑर्डरीच्यो बीन कांय केकी ना ते दिसा आसल्यो पूण आयज ना. तर चलो फ्रेंड्स मागीर सगळें वायंड अप जाल्या उपरांत मागीर मेळटा तुमकां. 8:13 मिनटां जाली हांव आतां घरा कित्याक घरा वचून न्हांवून बीन मागीर वचपाक जाय आमकां ताका लागून. चलो फ्रेंड्स आतां आमी न्हेसली बीन हांव मम्मी बीन न्हेसली आनी आयज वटी भरूंक वचोंक जाय न्हू ताका लागून मम्मी न्हेसली. हांगासर कापाड आनी हांगासर आयज फर्स्ट डे न्हू सगळें भरलेलें आसतलें. पळोवया तरी आमकां प्लेस मेळटा बसपाक. काही उबीत रावचें पडटा पळय न्हू ते. चलो भवानीच्या उत्सवाक लागून सगळें लायटींग बी घातल्या. आमी मातशें बेगीन पावली फ्रेंड्स. 11:30 गोंधळ स्टार्ट जाता पूण आतां जाल्यार 10:15. सो हांगासर आतां पयलीं भजन जातलें. भजन जाल्या उपरांत मागीर गोंधळ स्टार्ट जातलो.
आता फ्रेंड्स ओंकार बीन नाचतलो भुरग्यांचे जस्ट आत्ता नाचून झाले तर रव्यात ओंकार ब्लू कलर शर्ट घातला पळय. लास्ट राउंड फ्रेंड्स तर अशे तरेन सगळे जाण व्हडले जे कोण लास्ट राउंडाक उरला पळय ते आतां नाचतात. ह्यो राउंड जाल्या उपरांत मागीर आरत जातली आनी मागीर व्हडयो भरून बीन स्टार्ट.
तर फ्रेंड्स आता गोंधळ बीन जालो आरत बीन आता भरतान वोटयो आनी आमची भरून जाली पहिलीच वोटी भरपाक चान्स मेळ्ळो आमकां सो बेगीनूच भरली आमी आनी आतां आमी चल्ली घरा. चलो फ्रेंड्स आता आमी वयता घरा आमकां बरो चान्स पडलो फास्ट बेगीन फस्टूच आमी वोटी भरली आनी येयली आपली. तर हो व्लॉग हांव हांगासरूच एंड करता. जर तुमकां आवडलो जाल्यार लायक शेअर सबस्क्राईब करा आनी बेल आयकॉन प्रेस करा. थँक्यू फॉर वॉचिंग.